अजय आयज MLAन म्हणलें की तो तुमकां सपोर्ट करना आहलो कित्याक तुमी उतरां सारकीं दिना ताका आनी बरे भशेन ताका लेख ना म्हणलें समज तर तुमी ताका बरे भशेन येयले आनी बरे भशेन तरी मेवले जाल्यार तो तयार आहा म्हणून तुमकां हें करपाक सपोर्ट करपाक तर तो कशें कितें पळयता अजून आयकोंक म्हाका दिसता तेणी स्टेजीर ते म्हणोंक ना ते भायर तुमकां म्हटलें हय आमी विचारलें तेन्ना म्हणलें तें दोन तोंडाचो मावंट ताका स्टेजीर म्हणूंक जातालें न्ही ते बाबा आमी एक्सपेक्ट करताले आमी येयले त्याच खातीर की आमदार येतलो आनी तो आमकां सांगतलो म्हणून तेजे कडेन ती कॅपॅसिटी जायना आमकां फेस करपाक आमी पॉलिटिक्स करना आतां हे आतां फाल्यां जर हे उदर एग्रेशन जाता फाल्यां आतां आर्थूर आसा मागीर डॉमिनीक आहा एल्सा ते विलेजर म्हण झगडटा फाल्यां आनी आमी आतां हांव आसा मागीर गोविंद बाबा बाकीचे आमी विलेजर म्हण झगडटा ते आनी आमकां तो पॉलिटिक्स करता म्हणटा आमी ताका कितें करपाचें आतां आरती करपाचें उरलां कितें म्हण करपाचें ताका यो सांगलें तो येवंक ना बरें भशेन तो येवंक ना म्हणून ताच्या घरा गेले आनी ताच्या पयलीं डेलिगेशन गेल्लें सो अशें तो करता आतां तेणी स्टेटमेंट दिला की जी लेक आहा तांकां आमी सांबाळटलो तितून आमची लेक येयना दिसता सो असो कॉन्फ्लिक्ट कितें कितें आनी आमी एक्सपेक्टेशन काय धरिना हांगा तो बेश्टो तेच्या विलेजीन हा म्हणून तो येयला अशें ते आमकां दिसता ओके तर आतां तेणें स्टेटमेंट दिला तेजे हेजेर सांगता तुका तुमी प्रयत्न करतले डेलिगेशन वचून आतां मेवपाक डेलिगेशन ताका रुदोल्फाक मेवपाक ताका आनी कितें मेवपाचें आतां अरे आतां सीएमा कडेन 2 डिस्कशनां जालीं 15 तारीख जाली तेन्ना मिटींग तेन्ना सीएमान ताका आपोवंक ना तेज्या पयलीं आमी 14 तारीख असेंब्लीन मेळ्ळी तेज्याय पयलीं सीएमान ताका आपोवंक ना आनी आतां जेन्ना मागीर परत आमची जाली दोन लास्ट मिटींग जाली तेन्नाय ताका सीएमान आपोवंक ना तेजे कडेन काय तेज्या हातीन काय ना न्हू तेज्या हातीन कांयच ना आनी आतां ताका आनी मेळना कितें फायदो सो आमचो एकूच हें आहा की एका जबाबदार सगळो आतां प्रमोद सावंत सीएम आहा म्हणून आमी तें करया मरण 30 तारीख आंदोलन तेज्या अगेन्स्ट करतले तर तुमचें आंदोलन चालूच आसतलें चालूच जाता इरिस्पेक्टीव तो आतां कितें आमकां आपयता म्हणटा कितें तें आमकां पडलेलें ना आमचें आंदोलन चालूच आसतलें आनी सर्वे आहा तो डिफरंट आहा आनी आमचो प्रोटेस्ट आहा तो डिफरंट आहा आतां आमी पयलें चिंबलकाराचो जो एजिटेशन आहा तो वर्ल्ड वायड म्हाका दिसता सारको फेमस जालोलो आहा आनी आयज तरी आमकां दिसून येयलें जेन्ना तुमी भितर सरले पळय तेन्ना तुमकां ज्यो तावयो हिंगासर पडल्यो तर कशें कितें पळयता तें जावपाकूच जाय कित्याक आमी तें एश्युरन्स दिल्लें जेन्ना आमी 4 तारीख मिटींग केल्ली तेन्ना आमी सांगलेलें जेन्ना एक रेजोल्युशन पास केलें जेन्ना दुसरे लोक आमकां उलो मारतले तेन्ना आमी मेळटले आमी तांकां हेल्प करतले आनी तेजोच भाग हो आमी सांगलेलें की युनिटी ऑफ विलेजर्स उडोवना युनिटी ऑफ गोवन जावपाचे भाशेन आनी 30 तारीख ते कळटले आनी तेजोच भाग आसा आमी आयज आमी अवेरनेस करपाक दोनापावल आयवाय ते सायडीक वयता मागीर फाल्यां आमी शेड्यूल केला बोमा ते सायडीक शेड्यूल केला मागीर आनीक 2-3 मेळटा तेन्ना आमी करमळे नावशी बांबोळे कुडकार ते एरिया करतले सो अशें करून आमी आनी बाकीचे लोकांक कित्याक हे नियर बाय विलेजीस आमच्यो आसा मोस्टली ट्रायबल विलेजीस आसा आनी बाकीचे गोंयकारांक आमी उलो मारतलेत आनी तेजो अवेरनेस जाल्लो आसा थँक्यू